देवादया काकुळतीच्या भोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आणवर नाका भुरग्यांक तुझ्या सणका जेसू आमकां मागता दितलय म्हणपाक दिता सरमोजी पान आमकां टाळटा आयच्यान ती सकट सांडटा. प्रस्तावान म्हाका कित्याक कश्ट येतात, हांवें कितें चूक केल्या, निरपराधी कश्ट येतात, कश्ट कित्या पासून, संवसाराचे सुरवेर तावनच हें सवाल उदेलें. तरी आज पर्यंत ह्या सवालाक जबाब मेळोंक ना. तर आज आमी समजता की कश्ट मिस्तेरस जावन उरला. ह्या सवालाक कुर्सा शिवाय दुसरी जबाब ना. देवा, हे कश्ट संकश्ट तुवें म्हाका कित्याक दिल्याय म्हूण विचारल्यार देव मौनपणी आपलें बोट कुर्सा कुशीन जोपून कुरीस आमकां दाखयतलो. कश्टांच्या वेळार जेजू उमकळच्या कुर्साचेर दिश्ट जाल्यार कश्टांचो मिस्तेर थोड्या मापान आमी समजूंक शकतले. सुरवेल्लें प्रार्थन. मोगाळ बापा, मनशान बचाव जावन सासनीक जिणी जिये जाय म्हण तुजी खुशी. मनशा थंय तुका आशिल्लो अपरिमीत मोग आनी काकूळट तुज्या पुता क्रिस्तांव मुखांत तुवें दाखयली. आमकां बचाव करून तुवें विंचली. तीस तुज्या पुताची कुर्साची आनी कश्टांची वाट. सोम्या जेजू, आमचे कश्ट तुज्या कश्टांचो ल्हान एक वांटो. तुज्या कश्टांद्वारी आमकां ससन जिवीत लाभलें. आमच्या कश्टांद्वारी आमी आमच्या जिविताचे उणेपण समजून संपूर्णतेचे वाटेन चमकूंक आमकां फावो कर. आमेन. पयलेच तेसांव जेजूक मरणाचे फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. नियाळ जेजूचेर मरणाचे फर्माण वाचतना मरणांतल्यान चुकोवन घेवंक वा ते फर्माण रद्द करूंक तो तांचे लागीं विनंती करिना. ते फर्माण तो कुशेन स्विकार करता. ताका जामिनी रावूंक कोणीय नात. तो एक सुरो पूण बाप ताचे सांगता आसा म्हणली ताची दृढ पातिणी. मरणाचे फर्माण स्विकार करतना देवा बापाचे सोडवणेचे योजन ताचे मुखांत्र जारी जावचे ताका दिसता. हे समाजेत सबार फावटी हेर आमचेर अपराध मांडतात. आमी निर्दोशी जाल्यारी चुकीदार म्हूण सांगतात. आमी कितें करता तांचे लागीं रागार जाता. त्या वेळार जेजूची देख आमच्या दोळ्या मुखार येता. क्रिस्ता सारक्या स्पिरितान जियेल्यार क्रिस्ताच्या जैता बरी आमकांय जैत लाभतले. मागणे जेजू, सबार फावटी हेरावतावन आमी आशेनातलेच आमकां मेळ्ळा. ते स्विकार करूंक आमकां कश्ट मारतात. त्यावेळी आमकां निराशा आनी दूख भोगता. जेजू, आमकां खालती कर. तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां कुरपा दी. प्रत्येक जावन कुटुंबांत आनी शेजारा खालतेपणान जियोंक आमकां फावो कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार खंयच्या म्हज्या काळजात कुर्सा मेल्ल्या जेजूचे. जेजूच्या कंदार पुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. सुमियान मरणाचे प्रमाण स्विकार कर. थोड्याच वेळान ते मरणाचे प्रमाण जारी करच्या खातीर कुरीस स्विकार केलो. त्याची कूड लित्रान जाली तरी तो कुरीस खाण घेतना जावन एक संकेत मनशा गोळाच्या पातकाचे जडायेचो आमचो हर एकल्याचो पाताक तांचो आसा. हर एक पाताक ताच्या कुर्सोवरी जडाय सोडटना त्या कुर्सोवरी संवसार पातकांतून सुटका जोडटा म्हूण तो जाणा. आज आमी हे समाजान कुरीस
कुरीस मेळटा, बरें करतनाय कुरीस मेळटा. तर आमी अशें ना तरी आमच्या खांद्यार कुरीस दवरता. त्या कुर्साच्या खांद्यार खांद मारया. ह्या वेळी आमी आमकांच एक सवाल विचारया. आमी हेराच्या खांद्यार कुरीस दिल्यागी मोसोवा आनी हगे लागून हेराचें नांव आमी पाड केलांगी. मागणें सुम्या जेजू, आज तुजी देख घेवन आमी आशेता. पुरपूर नासतना, दुर्स नासतना, रागड जायनासतना कुरीस स्विकार करूंक कृपा दी. आमच्या घरांनी कश्ट येतना भावार्थान आनी तिरासण्यान सांबाळूंक आनी कुटुंबाची जबाबदारी कुशीन पाळूंक आदार दी. सुम्या काकुतामची कर, सदैव मागतो जेजू पहिले पंडी कुस्सा बंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार पणिका करता. सुम्या जेजू क्रिस्त आमचे बारिस्त जेजून एक मनीस आता आपले देवपण लिपोवन मनशा सैम बांदतो कष्ट आता. कुडीन ताच्या त्राण ना. अतकाच्या बक्षणापासून कुडींतल्या रगतांनी उदाक वाळून गेला. कुडीस वेंगून धरूंक ताका जायना. तरी आपले मिसांव कोणता पावनचे तासो शेवट जारी करताना पडोवंक आसा. पडणी सलोनी न्हय. जेजू पडलो पूण तो उठलो आनी मुखली वाट चमकलो. ताची दिश्ट कालवारीचे तुदीचेर आसा. थंयसर ताणें आमचे पाताक नाश करूंक आसा. सैतानाची पदवी मोडूंक आसा. ह्या पासून अखेर पर्यंत झुजचें ताचें साधन. आमी आमच्या जिणेच्या कश्टा पंदा पडटा. हे कश्ट वावोंक म्हजे वरवीं साध्य ना अशें चिंतून निराशी जावन भरोसो सांगताव न्हय. पडणी जायत्यांचे मेट हें समजून उठोवंक प्रयत्न करतना जेजू आमचो हात धरून आमकां उठयता. आमची अस्खतकाय तो जाणा. आमच्या कुटुंबाची वडिलां कुटुंब सांबाळचें काम कश्टांचें म्हूण चिंतून कुटुंबाचे जबाबदारेन आळसी जातात. इस्कोलाचे लिसांव कश्ट म्हणून विद्यार्थी शिकनासतना रावतात. सोमयान आमकां बळ दिला देखून ताच्या बळान आमी फुडें सरया. मागणें जेजू पडटना आमकां उठय. तुज्या हाताक धरून चलोवंक आमकां शिकय. सोमया काकुतामची कर. जेजू आपल्या आवयक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. येसू म्या जेजू क्रिस्ता. जेजूची मोगाळ आवय, जेजूक भावार्थान आनी देवाच्या मोगान व्हड केल्ली ती आवय ताका कुर्सा वाटेर बेडटा. एकामेका तांकां उलोवंक जायना पूण तांची दिश्ट जावंक धांवता. तांचें उलोवणें तांच्या काळजांत आसची बोगणां तांच्या मुखामळार व्यक्त जाता. मरयेक बोगली ती तूं कोण वळडूंक शकत. मरी सर सोसून व्हरता. सोंसणिकायेच्यो सागोर ती. जेजू तेंपलांत चुकून गेल्ल्या वेळार जेजून तिका म्हणलें, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणान. आनी आतांय ह्या कुर्साचे वाटेर आपल्या दुखेस्त आवय कडेन तो म्हणटा, मनशाच्या पातका खातीर हें सर हांवें सोंसूं जाय म्हूण तूं नेणायगी. कुटुंबांत आवय भोव सोंसणिकायेची व्यक्ती. सोंसणिकाय तिचो विशिश्ट गुण. जर आवय सोंसणीक जायना तर त्या कुटुंबांत समाधान आसचें ना. तिका सोंसूंक मेळटा आपल्या पतितांक आनी भुरग्यातांक, तरी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर ती तिचो जीव दिता. आपणाक कश्ट आयल्यार
व्हड न्हय भुरग्याचें जिवीत बरें जायचें म्हूण ती आशेतात. मागणें जेजू कश्टांच्या आमच्या सोम्या सर आवयांचेर तुजें बेसांग घाल. प्रत्येक जावन कुटुंबा खातीर आपलो जीव जरोवन आतां उतर प्रायेक पावल्या आवयांचेर भुरग्यांनी तांची निर्लक्ष्य करिनासी तांकां फावो तो मोग दिवन तांची जतन घेवन बरें मन तांकां दी. सोम्या काकूट आमची सदैव महिमे मागता उपकार तुमचे गाल म्हज्या काळजांत सारमेल्या जेजूचे. सिरेनाचो सिमांव जेजू पुरीस वावून कुमोग करता. आमी तुका प्रणिपात आनी नमस्कार करता ही सोम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ सिरेनाचो सिमांव एक सादो मनीस तरी आज पर्यंत आमी ताचो उगडास काडटा. कित्या पासत कितें विशेष ताणें केलें. जुदेवाच्या भियांक लागून जेजूच्या कुर्सार ताणें खांद दिलो. आपूण सोडवणदाराचो कुरीस वावयतना व्हड एक म्हत्वाची करणी करतलो म्हूण तो नेणासलो. ताका लज आनी अमर्याद जाल्ली आसतली. सोम्याच्या कुर्साक हात दिवच्यो ताका लाभलेले वर्त ते भाग म्हणलेंच ताका कळीत नासलेले जावंक पुरो. पूण ती सिमांवची करणी सोम्याक व्हरती. सोम्यान ताका आशिर्वादांनी भरलो. सिमांव ताचे कुमकेक लागून आमचे मदीं अमर जाला. आमच्याही बऱ्या करण्याच्यो उगडास मुखल्या जनांगाक आमी सोडून वेतल्यागी जेजूक सयत कश्टाच्या वेळार कुमकेची गरज पडली. कित्याक तो मनीस जावन कश्टाता. तर म्हाका आनी तुका हेरांची गरज पडची ना. म्हाका कोणाची गरज ना. हांव म्हज्या इतल्याकच जेवंक शकता अशें आमी चिंताव जाल्यार आमी वास्तवीक जिविताचेर नासतना आमच्या चूक चिंतपाचेर आसां. कित्याक एका न्हय तर एका दिसा आमकां पेल्याची गरज पडटा. मागणें सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबांत एकामेकाची गरजांनी पावूंक शेजारा वाड्यान संपूर्ण सहकार दिवंक कुर्पा दी. कुमक करूंक आनी कुमक स्विकार करूंक बरें मन आमकां दी. सोम्या काकूट आमची कर. वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ रक्तान आनी गामान बरयल्लें जेजूचें मुखामोळ वेरोनिका धैर्यान पुसता. देवाचो मोग काकुळट आनी बोगसाने पासारचें जेजूचें मुखामोळ रक्तान भरलां विद्रूप जालां. सर लोकांक आकर्शीत केल्लें ताचें मुखामोळ आतां सर्वांनी कांटाळचें जालां. सबारांचे दिश्टीक जेजू अपराधी तरी हेर सबारांक जेजू निरपराधी म्हणून ही कळीत जालां. कितेंच चूक करिनासतना सता निती खातीर कश्टांच्या जेजूचें मुखामोळ पुसून थोडो सुशेग ताका दिवंक वेरोनिका आशेता. ती दयाळ करणी तिणें केली. जेजूचें वर्तें इनाम तिका फावो जालें. आज जेजूचें मुखामोळ पुसूंक आमकां मेळशें ना. हर एक मनशांतय देवाचें प्रतिरूप आसा. आमचे भोंवतणी रक्तान भरिल्लीं मुखामोळां न्हय तरी खंतीन बेजारान निराशेन भरिल्लीं मुखामोळां आसात. संतोशाचीं मुखामोळां आसात. असल्या मनशां लागीं दोन शब्द उलोवन तांकां संतोश दिवन तांचे मोतीची जडाय हाळू कर. आनी एक वेरोनिका जावंक आमकां वेळ आसा गे. जेजू तें दूख पावोवन कश्टांच्या पेल्या तें दया दाखयना तर तातूंत कितें बरेंपण आमकां मेळत. मागणें सोम्या आमच्या दोळ्या मुखार कश्टांच्या मनशांक आमचे तांकी पुरती कुमक कर. आमी आनी एक सिमांव
आनी वेरोनिका जावंक आमकां बरें मोण दी. सोम्या काकूळ तमचीकर सदैव सातवें स्टेसन जेजू दुसऱ्या फावटी खुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे समिया जेजू क्रिस्ता. जेजूक ताच्या खांद्यार दिल्ल्या खुर्साची जडाय परत्यान परत्यान ताका पडशें काडटा. खंयच्या खुर्सा पंदा तो पडटा त्याच खुर्सा वरवीं तो मरण नाश करता. आतां पातक ताचेर झूज म्हण तें आसा, पूण तो पातका विरोध झुजता. तो खुर्सार मरतना पातक चलवता, देखून ते मरण वेंगोवंक तो वेता आनी आपल्या निर्धारान तो थीर रावता. सैतानान ताका ताळण्यो दाण खुर्साची वाट सांडून वैभवाची वाट धरूंक नाडलें, पूण तो ताळणेक सांपडोंक ना. ताच्या बापाची खुशी पाळची ताचें खाण म्हूण तो समजता. बापाची खुशी पाळचे खातीर पडिल्ले तावन तो उरता. मागणें सोम्या आमचे जबाबदारेंत कश्ट आंकांतांनी समाश्यांनी आमी दय सांडटा. ह्या वेळार तूं आमकां सांडी नाका. तुज्या सांगाता आमी पयण करतना आमी खरेंच धैर्यान आनी भरवशान भरता. सोम्या तुजेर पातयेवन आमी चलता. आमकां वाट दाखय. आमचे वाटेक तूं जा उजवाड. हेरांक वाट दाखोवंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकू तमचीकर आठवे स्टेसन जेरुसलेमच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू कुरीस वोवून वेता आसतना लोकांचो व्हड पुरशांव ताचे संगत समकता. आतां जेजूचे दुस्मान संतोश पावतात, हेर दूख भोगतात. जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक तांच्या कश्टांच्या सोम्याक पळोवन व्हड दूख भोगता. व्हडल्यान ती रडतात. ह्या स्त्रियांक जेजूची दया दिसता, पूण जेजूक तांच्या पातकाची दया दिसता. देखून तो म्हणटा, रडा तुमच्या पातकां पासून. कश्ट कंगल जाल्लो मनीस हेरांक बुजोवंक शकना, पूण जेजू आपूण कश्टातना हेरांक बुजयता, हेरांची दया पावता. मागणें सोम्या जेजू खुर्साची वाट समकतना सयत पाताक रडोवंक तूं आपोवणें दिताय. पाताक रडल्यार सोडवण आमकां लाभता म्हणलो संदेश आमी घेता. सोम्या तुजे कश्ट पळोवन तुजी दया पावतना आमच्या दोळ्या मुखार कश्ट येतल्यांक दया दाखोवंक आमकां शिकय. हेरांचे पाताक आमकां वेगळी दिसता, आमचेच पाताक आमकां दिसचे भोव सवकास. आमच्या पातकांची खरी दूख आसा करचे अंतस्कर आमचे थंय रस. अंतस्करणाच्या तळ्याक सदांच काण दिवंक आमकां शिकय. सोम्या काकूळ तमचीकर जेजू तिसरे फावटी खुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता आमी सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या भाग्यान सोडयलो सगळो संवसार. देव आतां त्या खुर्साचे जेडायेचे पंदा आसा. आमच्या सोमी ते धुळीत पडला. तो सगळो विद्रोप जाला, अस्कत जाला, मित्राणी जाला, तरी तो धुळीत सांडिना. त्या खुर्सा खातीरच बापान ताका धरलेलो. बापाक तो विधेय जाता. बापाची खुशी तो पाळता आनी त्या खुर्साक तो परत वेंगून धरता. मागणी आमच्या मोगा पासत खुर्सा पंदा कश्टोंच्या जेजू आमच्या संवसारी जिणयेच्या पयल्या वेळार आमचो अस्कत, भावर, घर, अहंकार आमकां पडशे करता. पिडा शिडा, कश्ट नस आमकां अडचून धरता. तुजेर विश्वास दवरलेलो मनीस
न्हंयचे देगेर आसच्या रुखा करी सदांच जीव आसता म्हणलें आमी समजशे कर. आमचो पेलो कसताना ओळखतना ताका हात धर उखलूंक बरें मन आमकां दी. आमीच जावं पेल्याचे कुंके धावाशे पडलेले आमच्या भाव भयणीक आदार दिशे आमकां बरें मन दी. सौम्या काकूळ तमचीकर. दावेस देसांव जेजूचे आंग वस्त्रकाण ताका विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ खंयच्या सर रितींनी जेजूक अपमान करूंक जाले गी त्या सर थारांनी ताका ताणें कस्तिले. आतां ताजे वस्तू सयत ताणें काडले. मनशाक तसो मान दापोवंक वस्तूर गरजेचे. आदाव आनी एवेक पातक करता पर्यंत वस्तुराची पर्वा नातली. पाताक आदारच्यान नेसनाची तांकां गरज दिसली. जेजू थंय पातकेची सावळी सयत नातली. संपूर्ण कुरपेन तो आसलो तर पातकी मनीस ताका कशे विणगो करूं शकत. पवित्र स्नानांत आमकां कुरपेचे वस्तूर दिला. ते कुरपे जिविताचे नेसण सदांच नेसूंक आसा. कुरपेचे नेसण पातका वरवीं आमी मेळे केला देखून आमी पवित्रपण जोडूंक आसा. कुडीचे नेसण आमकां जाय. सारकें नेसूंक नातली सबळ जाणां आसात. आनी कुशीन नेसूंक गरज आसचे की चड वस्तूर आसून जियोवची आसात. सारकें नेसण नातल्याक तांकां आसल्यांनी तांकां नेसण दिवंक तांची मजत उजोडोवची गरज. वस्तूर आसुनी फॅशनाचे वस्तू नेसून कुडीचे उक्ते प्रदर्शन करतल्यांनी कुडीचे पवित्रपण आनी मान जाणा जावचे खातीर मागया. मागणे जेजू पविस्ताना तुवें म्हाका पांगरयलोय कुरपेचो शेलो हांवें सदांच सांबाळीशे कर. पवित्र तेलान त्या दिसा मागली म्हजी कूड हांवें ती मानसुगेन सांबाळून तुका हांवें महिमा दिशे कर. सौम्या काकू तमचीकर. सदैव माई मागता उपकार खंयच्या म्हज्या काळजात कुर्सा मेल्ल्या जेजूचे. इकरामे स्तेसांव जेजू कुर्सार खेळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू बरा दी कुरीस कांदार घेवन कश्टांची वाट सोलून पावूंक जाय जाल्ले सुवातेर कालवरीच्या पर्वतार पावलो. थंय आतां त्या कुर्साचेर ताचे हात आनी पाय विस्तारून तो न्हिदोन आसा. कांट्यांचो मुकुट ताच्या मुस्तकाचेर सणसिला. ताच्या हातां पांयांक केळे मारतात. ह्या वेळार जेजून बुकची ती दूख विशेष आमच्या हर एकल्याचें एक एक पताक एक एक किळा परी ताका तोपता. ती दूख ताच्या काळजाक लागता. कुर्सार ताका व्हरून उबारला. सोर लोकांक आपणाशें ओडची ताची गडी लागीं पावल्या. ती गडी मनशा कुळाच्या सडवणेची. त्या गडयेक संवसार राखून आसा. दुस्मनांनी जेजू कुर्सार खेळयल्ले बरी आमी आमच्या कठीण उतरांनी पेल्याक कुर्सार खेळयता. आमची उतरां हेरांच्या काळजांत आनी मोतीन तोपतात. हेरांचो जीव काडटात. आमच्या उतरांचेर नियंत्रण सांबाळया. आमी कोणा दुखयलां तांचें बक्षणें मागया. मागणें सौम्या आमच्या उतरांनी केल्ले आमचे अपराध बक्षी. तुमचे उलोवणें मिठा भाशेन रूच दिवंक जाय म्हूण सांपावलान शिकयल्ले बरी आमी आमच्या उतरां पेल्याक संतोश आनी समाधान दिवचें तसलें उलोवंक जाय. सौम्या काकूळ तमचीकर. सौम्या काकू तमचीकर. सदैव माई मागता उपकार खंयच्या म्हज्या काळजात कुर्सा मेल्ल्या जेजूचे.
आता 3 किड्यांच्या जेजू 3 घंटेभर उमकडून असा उस्वास काढून सैतो कष्ट आता दुखीच्या उंचल्या शिकाराचेर तो असा म्हणून हाचे की सडीत दूख मेळूंक साथ दिना मुच्यानी तुझ्या पातकाचे फारीकपण दिवन पाताक बक्षून बापा तांकां बक्षी म्हणून सर संपदल्या म्हणल्या उतरा सांगी आपलो आत्मो बापाच्या हाती ओपन दिवन तो प्राण करता मरण आमकां बेजाराय हाडटा खंतीन बुडयता सबार मनीस प्रत्येक जाण आवयो आपल्या भुरग्याच्या आनी मोगाळ्याच्या मनशांच्या मरणा वरवीं दुखेस जातात तांकां बुजोवचें बरें म्हूण आमचें तें आसा जाताना तांच्या दुखांत आमी वांटो घेता पातकाक आमी मरया जिविताक आमी उठल्या मागणे सोम्या तुजें मरण आमचें तारण बापाचे कुशीक विदेश जावन तूं कुर्सार मेलोय आत्मानाचो अवमर्यादाचो गुर्त खुरीस तुज्या मरणा वरवीं पवित्र केलोय अपराधाचो खुरीस तुकांय फावो जालो पूण त्याच कुर्सा मुखांत हो संवसार सैतानाचे पदवेतां तुवें राखलोय तुज्या मरणा पाताक सलबालें जिवीत जिखलें तुज्या कुर्साक मान करतना मुझे जिणेचे कुरीस मोगान स्वीकार करून म्हाका करपा दी तुमी हाका पळयता जेजूची निर्जीव कूड मरियेच्या उस्क्यार दितात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता जेजूची निर्जीव कूड सगल्या देऊन मरियेच्या हातांत दिली पुताची निर्जीव कूड दुखेस्त आवयच्या हातांत जेजू ल्हान भुरगो आसता मरियेन ताच्या हातांनी जेजू वेंगून धरलेले जतन घेतलेली आनी खाण दिले ते दळात तिका जाल्लो संतोष विशेष आतां आसा त्याच मोगाच्या पुताची जीवनांतलेली कूड मरी आतां दुखान भरला सिमियांव प्रवादीच्या उतरा प्रकार एक दुखांची तलवार तिचे कुशींत पाशार जाला पुताच्या कश्टांनी ती वंटेली जाली आतां हें संकट आटाविटे ती सोंसता जेजूच्या कुडींत आतां जीव ना मनशा साहेबान तो मेला गोवांचो खण मातयेंत पडोवन वेळ्ळ्यार मात्र जीव दिता जेजूच्या मरणान आमकां जीव मेळटा मागणे मरी आमचे माये तुजी बरी सर्व कश्टां बरवशाची दिश्टीन स्विकार करूंक आमकां कुरपा लाभय आमचे जिणेचे कश्ट संकश्ट मोगान घेवंक आमकां शिकय सोम्या कावतमची कर सोम्या कावतमची कर कडे दुख दुश्मन जेजूची निर्जीव कूड निके पितात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता जेजूची निर्जीव कूड आतां फोंडान विशव घेता तो जिवंत आसतना ताका विशव घेवंक पुरासन काडूंक पर्यंत वेळ नातलो लोक हारी हारींनी ताची शिकोवण आयकूंक येतालो आतां ताचे भोंवतणी लोक आसा ताचें मरण पळोवंक ताचे कुडीक निकेपूंक सारकी सुवात ना कोलांक माटी सुकण्यांक गोंडेर आसल्यारी ताका माते तेगूकसे सुवात ना म्हण ताणें म्हणलें माग्या सोम्या तुजी कूड तुवें खुर्सार मोडली ती आतां निके पिताना आमची सैंबी तूं फोंडान दवर पोरण्या सैंबाक मरून नव्या जिविताक आमकां उठय आमी पातका वरवीं होगडायल्लो जीव आमकां फाटी दी फोंड तुका शाश्वत न्हय तो सुफोंड तुज्या जिवनपणाक साक्ष जालो महिमेन रिकच्या पयलें सर्व कश्ट सोसची गरज म्हूण तुवें म्हणलें
आमची जिविताची सर्व कश्ट मोगान स्वीकार कर. एक दीस तुजे महिमेत भागीदारा जावं आमकां शिकय म्हण मागता. सुम्या काकूळ तामची कर.